like, subscribe, and get notified. Margao Congress bloc on Thursday demanded an inquiry over the corrupt practices adopted with respect to the works executed in view of Viksit Bharat program and the visit of PM Narendra Modi on 6 February 2024 at Margao. They highlighted that 16 JCBs excavators, 16 tipper trucks and 115 workers were falsely claimed to be utilized for 10 days from 30th January 2024 till 8th February 2024. त्या प्रोग्रामा निमतान कितलीशी काम काडिल्ली PWD आनी ते जाल्यार कितें कशें विदावट टेंडर नोटीस कोडल फॉर्मेलिटीज करनासतना वर्क ऑर्डर दिल्ले ऑन नॉमिनेशन बेसीस आनी आमी लास्ट एक वर्स सांगपा म्हळ्यार RTI घालता एपील घालता करून करून कितलेशे इन्फॉर्मेशन आमी एकठांय केल्लें आसा आनी तितून एक आमकां सामकें बरें इंट्रस्टींग काम मेळ्ळें म्हणल्यार तांदूळ सांगता की इम्प्रूवमेंट ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर अराउंड KTC बस स्टँड म्हणटात आनी त्या हातून एक 3 आयटम आमी पळयल्या तितून ते सांगता की 16 JCB 16 ट्रक आनी 115 वर्कर ताणें मागीर 10 दीस काम केलां 30th January 2024 till 8th February 2024. आतां प्रायम मिनिस्टर थंय भाशण करता 16 तारखेर आनी हे सायडीन थंय 16 JCB काम करता. सो आमी विचारपा आयल्या की ती JCB काम करपा आशिल्ले काय एक परेड बी आशिल्लो काय म्हणटा कित्याक नॉर्मली आमी रिपब्लीक डेक बी एअर शो पळयता पळय सो त्या निमतान एक हें केल्लो काय म्हण परेड केल्लो काय म्हण JCBचो आनी ट्रकाचो कित्याक 16 JCB आनी 16 ट्रक आनी 115 वर्कर 10 दिसां काम केलें म्हणटा ते सांगपा म्हळ्यार जे शामियाना जे अरेंजमेंट आसले ते हेका इट वॉज रेडी फ्रॉम 1st February 2nd February रेडी आशिल्ले ताजे उपरांत तेंची सेक्युरिटी आहा ते कोणा एलाव करनाशिल्ले ते इट वॉज टोटली कॉर्डन ऑफ समजला आनी त्या टायमार हे 16 JCB 16 ट्रक आनी 115 वर्कर कितें सुमार काम केल्लें नियरली 30 lakhs मायल्स ते जाता पेमेंट जाता आनी वयल्यान एक्स पोस्ट फॅक्टो हें दिला ऑर्डर दिले पळय दिश्टी पडटा हांगा एक्स पोस्ट फॅक्टो वर्क ऑर्डर दिल्ले आसा म्हळ्यार तुमी सांगतात ते इट इज ऑलरेडी कंप्लिटेड म्हण सांगतात सामकें क्लियरली पण आमी जेन्ना बिलाक कॉपी मागतात ते सांगता की कॉन्ट्रॅक्टरान बील दिवना म्हळ्यार पळय आतां 1 वर्स मायज जालें कोणू काम केल्लें बील दिनासतना रावता म्हळ्यार तांकां खबर आसा की बील तयार केल्लें ते पयलीं सद्या फॉल्स म्हण सो हे भाशेन हें इतलें हें आसा टोटल 120 crores काम काडिल्लें त्या प्रायम मिनिस्टराच्या विजिटा निमतान सो हेजेर आमकां आमी एक रिप्रेजेंटेशन घेवन येयल्ले चीफ इंजिनियर दिवपाक की आमकां इन्क्वायरी जाय म्हणून बाय बरें जालें गो तुवें म्हाका TBची टेस्ट करपाक सांगून एकूच म्हयनो वखद घेतलें मुगो हांवें आनी TB पुराय बरी जाली अशें हय आनी दोतोरांनी म्हज्या घरच्यांची टेस्ट करून पळयली ती सुरक्षीत बरें जालें हे घे तुज्या नुस्त्याचे पयशे हे कित गो बाय अर्दे पयशे हय रोजालीन तुवें उपचारूय अर्दोच घेतलो न्हय पुराय बरें जातलें जाल्यार 6 म्हयन्याचो उपचार न चुकता घेवपाक जाय ना जाल्यार हो रोग परत जावपाक शकता घे पुराय आनी नियमीत उपचार करतलो TBक मुळांतल्यान काबार जागरूक जावया गोंय TB मुक्त करया. गोंय भलायकी खातें आनी भारत सरकार नॅशनल TB एलिमिनेशन प्रोग्रामा खाला 2025 मेरेन TB पुराय ना जावचो म्हणून खूब प्रयत्न करता आनी हाजोच भाग म्हणून सरकारान TB आरोग्य साथी ॲप हे मोबाईल ऍप्लिकेशन सुरू केला. हे मोबाईल ॲप नागरिकांक आनी TB दुयेंतींक भलायकी खात्याकडेन जोडटा. TB विशयी आता संपूर्ण माहिती TBची लक्षणां कितें वखदांचे दुष्परिणाम कितें पोषक आहार खंयचो आनी तुमच्या लागचें भलायकी केंद्र खंयचें हें तुमकां घरा बसल्या बसल्या आपल्या मोबायलाचेर पळोवंक मेळटा. सरकार आमचे खातीर आसाच गरज आसा ती आमी जागरूक जावपाची. दिवया एकामेकांक सांगात करूया TBचेर मात वांगडा आसा TB आरोग्य ॲपाची साथ TB आरोग्य साथी ॲप